प्राचीत करबाबो मोलामचे नवे सावदी प्राचीत करबाबो मोलामचे नवे सावदी Pisuya amchi kalsan Nuiti amchi agosran Shisu urvi bapashi Udaram kaistoya सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आस्तान आमी प्राचीत काळान भितर सरता. आमच्या जिवितान परतून आमचें जिवीत बदलून देवा सरशीं परतून येवंक आमकां आपोवणी. हेंच आमचें परतोणी ह्या प्राचीत काळान फळादीक जावंक सुफळ जावंक ह्या आयच्या पवित्र दिसाक आमी बापा लागीं मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची बोगसणी मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी चोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. ह्या आयच्या पवित्र मिसांत देवा बापाक दिनवासूंक सोदता. आपल्या काजाराच्या जिविताच्या देण्या पासत पेद्रू आंतोनियो आनी मारियाझिन्या फेर्नांडीस कालाथा माजोर्डा थावन आमची मागणी उबारतना ह्याय संवसारा पासत मागुया. ही कोरोना व्हायरस पिडा जी ह्या संवसारांत आसा ती देवानूच आपल्या आशिर्वादा वरवीं नपयत करूं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आत्मीक दुस्माना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदावण्यो आमी दोमावन दवरूंक जाय. हे खातीर प्राचीत काळाची दणबण आमी आज सुरू करता. ती शेवट पर्यंत भोगतीन सांबाळूंक आमकां बोड दी. आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैतिवंत कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. आजुनूय सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, उपास करून रुदोन करून आस्कार सुस्कार सोडून
सगल्या तुमच्या काळजान म्हजेशी परतून येयात. तुमचीं आंगवस्त्रां न्हय, तुमचीं काळजां पिंजात आनी तुमच्या सरस्परा देवाशी परतून येयात. कित्याक तो मोवाळ आनी काकलुचार, व्हडे सोंसणेकायेचो आनी दोयाळ काळजाचो. कास लायल्यार पर्यान आपुणूच चुरचुरता. कोण जाणो जायत? तो घोडे तुमचेशी वळत आनी काकलूत दाखोवन तुमकां बोगशीत आनी आपणा फाटल्यान आशिर्वाद दवरून वचत आनी तुमच्या सरस्परा देवाक समोर पोंक एक दान आनी पिणें दवरीत. सियोनांत एक तुतुरी वाजोयात, एक पवित्र उपास फर्मायात, जोमात बरात. पोरजेक एकठांय करून एक पवित्र सभा भरून हाडात. जाणट्यांची जोमात बरात, भुरग्यांक एकठांय करात. दुदाच्या बाळकांक पर्यान न्हवऱ्यान आपली न्हिदपाची कूड सोडची आनी व्हंकलेन आपली लग्नाची बाज. आंगणा आनी वेदी मोदें यादनिकांनी सोरेस्पराच्या मुणयाऱ्यांनी रुदोन करून मोडचें. सोरेस्परा, तुजे पोरकेक बोगोस. तुजें दायज किडण्यांचो माल जावंक निर्मू नाका. ताच्यो मोस्कोऱ्यो करूंक तिका राष्ट्रांच्या हातांत दिवं नाका. तांचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रा मदें कित्याक म्हणटलीं? तेन्ना सोरेस्परान आपल्या देसाच्या मोगान व्हरोन आपले फौजेची काकलूट केली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. सगलीं म्हणया, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. काकलुचारा देवा, काकलूट करून दाखय. भोव कोणवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचें खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. म्हजो गुन्यांव खरोच आज हांव ओळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार तेवता. तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. भागिवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उद्देशी खूद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनंती करता, देवाशी परतून येयात. जेजूक कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सवें आमी देवाचें प्रामाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जायसो केलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारता, तुमी देवाची कृपा घेतल्या ती निर्फळ जावंक दिवं नाकात. कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनी तारणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारणाचो दीस तो होच. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगलीं उबीं रावया. आज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, चोत्र आयदोरात तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो मनशां उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात. नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी
कसलीच मोजोरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मोजोरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मोजोरी दितलो. आनी तूं मागणें करता तेन्ना दोंग्या सारकीं जावं नाकात. लोकान आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्याचेर उबीं रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खुशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मोजोरी घेतली. पूण तूं मागणें करता तेन्ना तुज्या कास्की कुडांत भितर वच, आनीक दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसा त्या तुज्या बापाक मागणें कर, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तूं उपास करता तेन्ना दोंग्या भाशेन खोतीचें रूप तुमी घेवचें न्हय. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, तांणी आपली मोजोरी घेतली. पूण तूं उपास करता तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगोर गुपीत आसलोल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय, आनी तुजें तोंड धू, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मोजोरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भणी भावनो, देवाशी परतून येयात. वो आज आमकां ह्या प्राचीत काळाचे सुरवेकूच देव उलो करता. तुमचें मन बदलात, जिवीत बदलात, आनीक देवा सोरशीं परतून येयात. हो आज आमकां उलो. आयचें पयलें वाचप आमकां हेंच सांगता, तुमी परतून येयात. तुमचीं आंगोस्त्रां न्हय, पूण तुमचीं काळजां पिंजात. म्हणजे हो जोयल प्रवादी सांगूंक सोदता, हे पोरजेक ताणें सांगलें, भायल्यान तुमचो दबाजो दाखय नाकात तुमच्या जिविताचे बदलणेचो, पूण भितरल्यान तुमचें जिवीत बदलात. कित्याक आमकां वळखतलो एकलोच आसा भितरल्यान, आनी तो म्हटल्यार आमचो देव, आनी आमीच आमकां वळखता. हे खातीर आमच्या काळजान जें शिजता, आमच्या काळजान जें आसा, ताची बदलणी करूंक दुसऱ्याचो क्रोध, दुसऱ्याचो विंगास, राग, दुस्मानकाय, पोजडपण, हे सगळें वायट पयसावूंक ह्या प्राचीत काळांत आमकां देव आपयता. आनीक हे देवाचे आपोवण्यांत आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां एक जबाब दिता. जेजू आमकां उलो मारता, आमी कशे भाशेन हे आमच्या जिविताची बदलणी करूंक जाता. जिविताची बदलणी करतले जाल्यार आमच्या जिवितान कसले उपाय आमी घेवंक जातात. आनीक ते म्हटल्यार धर्मदान, मागणें आनीक उपास. हें धर्मदान, मागणें, उपास न्हयच फकत आमी बेश्टेच करूंक, पूण हें धर्मदान, मागणें, उपास आमकां एक आदार आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक. आनी ह्याच उपाया वरवीं आमचें जिवीत आमी नवसरता, आमच्या जिवितान आमी बदल हाडटा. धर्मदान.
जेन्ना हांव धर्मदान दितां तेन्ना हांव म्हाकाच कितें उणें करून दितां. दुबाविरीत आमचे मदें आमच्या ह्या बोड्डेच्या वाठारांत सोबार आमची भाव भयणां आसात, धर्मदान दितात. न्हय आपल्या लागीं जाय तें आसा, पूण जें आसा तातूंत आपल्याक लेगून उणें करून धर्मदान ओ दुबड्यांक दान आमची भावां भयणां दितात. आनी जेजू हे वेळार सांगता, असलें करतना आमी तुरतुरी वाजोवंक न्हय, मनशाक दाखोवंक न्हय, पूण देवाक दाखोवंक. हे खातीर जें कितें करतात तें आमी गुप्ती करूंक. आमच्या मनांत जायते पावट असलें करूंक एक येवजण येता, पूण जायते पावट आमकां सैतान नाडटा आनी म्हणटा तुजें नांव दिसूंक जाय. पूण जेजू आमकां आज सांगता आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक हें धर्मदान एक आमकां उपाय. पूण हातूंतल्यान आमी आमकांच नांव जोडूंक न्हय, पूण आमी गुप्ती करूंक. आनी गुप्ती केलोलें देव पळयता हें वळखूंक आमकां पयले सुवातेर जेजूचो उलो. दुसरे सुवातेर मागण्या विडयत आमचें जिवीत मुखार वचना. मागण्यांतल्यान आमकां देवाची कृपा मेळटा. आनी होच देव मोगाळ बाप, जितली आमी ताका चिटकून रावता तितलोच कृपेन आमकां भरता. पूण जायते पावट जायते घडये आमकांय ताळणी येता. आमी मागणें करता म्हूण दुसऱ्यांक दाखोवंक सोदता, आमी मागणें करता म्हूण दुसऱ्यांक सांगूंक सोदता हांव एक भाग्योत मनीस म्हूण म्हज्या जिवितांतल्यान हांव जायते पावट पेरगांव घालतां. पूण जेजू म्हणटा चोत्राय धरात. तूं मागणें करताय तेन्ना गुपीत जावं दी. हांव म्हणूंक सोदिना सगळे मागणें आमच्या कुडांत भितर जावं दी, पूण आमचीच तुरतुरी आमी वाजोवची न्हय. जरी तर कोणाक हांव दिश्टी पडटा जाल्यार तातूंत कांय वायट ना, पूण म्हजें मन कितें आसा ताचेर सगळें दल्ललें आसा. जेजू म्हणटा गुप्ती केल्लें बाप पळयतलो आनी तुका इनाम दितलो. तिसरे सुवातेर आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक उपाय तो म्हटल्यार उपास. उपासा वरवीं आमी आमकांच ना म्हणटा, आमचेच कुडीक आमी ना म्हणटा. आनीक ह्या उपासांतल्यान जेन्ना आमी आमकांच नाकारता, आमचेच कुडीची आशा जावं आमकां जेवण जाय तें आमी ना म्हणटा, तेन्ना खऱ्यांनीच आमच्या जिविताची बदलणी जाता. मोगाच्या भयणी भावनो, मातेवाच्या शुभ वर्तमानान चवथ्या आवेस्वरान आमी पळयता जेजून आपलें मिसांव सुरू करचे आदीं 40 दीस आनी 40 राती ओरोण्यांत सारल्यो आनी थंयसर मागणें उपास केलो. उपरांत जेजू आपलें मिसांव सुरू करता, शिसांक विचून काडटा आनी दुसऱ्यो सगल्यो वस्तू. म्हणटच आमच्याय जिवितान हे दणवणेची ह्या उपासाची आमकां गरज आसा. जायते पावट आमी उपास करता फकत जेवणाचो, पूण न्हयच फकत जेवणाचो, पूण जायते पावट आमी दुसरे वस्तूचो उपास आमी करूंक गरजेचें. दुसरो उपास कसलो काय? जायते घडये म्हाका TV पळोवची संवय आसा, मोबायलाचेर वरांची वरां सारची संवय आसा, आनीक दुसऱ्या इश्टां बरोबर गरजे भायर उलोवची संवय आसा आनी जायत्यो असल्यो गोश्ट्यो आसात. आज जेजू आमकां म्हणटा आमी तसल्याय वस्तूंचेर उपास करूंक, म्हणजे आमकांच आमी ना म्हणूंक. मोगाच्या भयणी भावनो, जिवीत बदलात आनीक देवा सरशीं परतून येयात. आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 3ऱ्या आवेस्वरांत 19वे वडींत मेळटा, तूं दूल आनीक दुडींत परतून वेतलो. आतां आमच्या माथ्याचेर गोबोर पडटलो
आनी हे वेळार हीच उतरां आमी उच्चारतले, तूं दूल आनी परतून तूं धुळींत वेतलो. ही कूड म्हटल्यार आमची धूळ आनीक माती. आमी ह्या धुळींत वेतल्या. आमच्या ओतम्याची राखण आमी करूंक जाय. आनी ओतम्याची राखण, ओतमो जरी तर आमचो साल्वार जातलो जाल्यार आमच्या जिविताची बदलणी करूंक जाय. न्हूच फकत भायल्यान आमची आंगोस्त्रां पिंजून म्हणजे आमी तोंडार दाखोवंक, पूण भितरल्यान आमची काळजां फोडूंक आमकां देवाचें आपोवणें. मोगाच्या भयणी भावनो, आज ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमी संवसारांत रावंक येयलेल्या परी जियेता. भावा भयणांचो राग, क्रोध, भाटांक लागून, घोरांक लागून, भांगराक लागून झगडीं, झुजां आमकां कितली स्वाद जाय काय? दुबाविरीत आमकां कांयच स्वाद नाका. थोडेच दीस आमी ते मातयेंत आसतले आनी कुसतले आनी आमची माती जातली, मातये बरोबर जातले. उपरांत आनी कांयच ना. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या दिसा उगडास करुया. ह्या संवसारांत आमची काळजां पिंजूंक आमी आमच्या निचेव करुया. कित्याक ह्या काळजांनी राग धरून, क्रोध धरून आमी खंयच पावचे ना. फकत तीच माती आमकां, तेच मातयेंत आमी वेतले आनी मातये बरोबर धूळ आमी जातले. हें आयच्या दिसा आमकां हे वेळार घुमतलें आनी उगडास आमकां देव करता. हीच उत्पत्तीच्या पुस्तकांतली 3ऱ्या आवेस्वरांतली 19वी वड आज आमच्या काळजांत कोचोवन घालुया. आमी देवाचीं भुरगीं, आमी धुळीचीं आयल्या, धूळ जातलीं. तर मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या आयच्या पवित्र बुधवारा दिसा गोबोर आमचेर पडटा. आमकां देव कितें सांगूंक सोदता? आमच्या जिवीत बदलुया, देवा सरशीं परतून येवुया आनी हेच उपाय आमी वापरुया. धर्मदान, मागणें, उपास आनी निमाणे सुवातेर आमी धुळींतलीं आयिल्ल्यो, धुळींत वेतल्या. हें आमकां आमच्या जिवितान सदांच उगडास करूंक ह्या आयच्या पवित्र गोबराच्या बुधवारा दिसा आमकां हीच कृपा मागुया. अशें जावं. पयल्या मिसाक आमी गोबराचेर आशिर्वाद घातलो. आतां आमी आमचेर गोबोर घालतले. ह्या वर्सा आमी ह्या पॅन्डेमिकांत आसा, महामारीच्या काळांत, म्हणटच कपलाक आमी गोबोर लावचे ना, पूण आमी गोबोर तकलेचेर घालतले. आमचे सेवाधर्मीक सेवक आनीक हांव तुमच्या स्वातांचेर येवन तुमच्या कपलाचेर गोबोर घालतले. सगळ्यांनी उबें रावचें, हात जोडून आमी रावचें. आमी मनांतल्यानी उतरां म्हणटले, तूं धूळ आनी माती तुजी तूं परतून धुळींत वेतलोय. आनी जेन्ना आमच्या माथ्यार गोबोर पडलो म्हणटच आमी बसचें. भायल्यान जीं आमचीं भाव भयणां आसात, जांकां बसूंक स्वात ना, तांकां वॉलंटियर्स आमचे मांडावळ कशे भाशेन येवचें तें दाखयतले. हे खातीर जेन्ना गोबोर आमचेर पडटलो तेन्नाच आमी बसचें. तुझी पवित्रता सूर्यावरील फांता तोरी हांवें
उत्तम तोरा मळबा परस उंचली तोरी हांवें तुका ओगमान केलो देवा बोगोस म्हाका सायबा तुजी उमेद पदवी मोडालारा सारकी तोरी हांवें तुका ओगमान केलो देवा बोगोस म्हाका सायबा तुजी honor salvar taulas lolos sagon tori haven tuka ogman kelo deva Bogos maka saiba tu so primit mo sasna soldo uso Tori haven tuka ogman kelo deva bogos maka saiba तुझी पवित्रता म्हाका फावो केली तोरी हांवें तुका ओगमान केलो देवा Bogos maka saiba tuja sasnik Boga maka tuwe goitan Tori haven tuka ogman kelo deva bogos maka saiba तुझी पवित्रता सूर्यावरी फलता
म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर देव मानून घेवं. कोनवाड्या बापा, प्राचीत काळाचे सुरवेक हो योद्न आमी तुका दोबाज्यान समर्पिता. प्राचिताच्या आनी प्रिती मोगाच्या खोरण्यांनी आमच्यो खोट्यो वंदावण्यो दोमावूंक आमकां बोड आनी आदार दी. अशें पातकांतली नितोड जावन जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या समारंभान भोक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां, फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सरवणेचो. आमच्यो वंदावण्यो दोमावन तुजी चाकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरता तूं आमकां नव्या बोडान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमचीं काळजां. बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रोगोत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावार्थाचो गूट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर.
देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या कोनवाड्या बापा, प्राचीत काळाची आमची दणवण तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचे ओत्म्यांक आनी कुडीक ओकोद मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचें आमकां बोड मेळो. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आज सांजे 6 वरांचेर मीस आसतलें, म्हणटच कोणाक जरी तर मिसांत वांटो घेवंक मेळोंक ना ह्या मिसाक तुमच्यान येवंक जाता. तेच परी मीस जाल्या उपरांत रोखडीच आमच्या PPCच्या वांगड्यांक आनी हेर वांगड्यांक जमात आसतली सगळ्यांनी आजीर जावचें. आज उपास आनी जिंजवार आमकां लागता आनी हो उपास कोणाक जीं कोण तरणाटीं आसात वाडलोलीं आसात तांकां आनीक 60 वर्सां वयर जीं आसात तांकां हें लागोना. तेच परी कोण पिडेंत आसात वखद घेतात तांकांय हो उपास लागू जायना. म्हणटच मोगाच्या भयणी भावनो, प्राचिताच्या मनान आमी हो उपास जिंजवार करुया. आनीक हो प्राचीत काळ एक आमकां दुखाचो काळ न्हय, पूण एक कृपेचो काळ, कुशालकायेचो काळ, देवाक ओदीक लागीं येवचो काळ, व्हडांतले व्हड परबेक तयार जावचो काळ. पास्कांची परब आमची व्हड परब, म्हणटच हे परबेक आमी तयार जाताना आमच्या जिविताची नवसणी करुया, आमचें मन बदलुया. आमी खेरीतपणी दिन वाचता. आयच्या दिसा हे मीस जांकां मेळोना तांकां फावो करच्याक प्रुडंट मिडिया आज आमचे मदें येवन तांणी हें प्रदर्शन केलें. आमी सगळे तांचे टिमीक दिन वाचता. आमच्या बाबा सावियो डायसाकूय आमी दिन वाचता. हें मीस परजेक पावोशें केलें देखून. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
मोची सेवा करतात ताणे मोसो पाटलाव करचो सुय हांव तुमचो दोनी आसा तुय आसतलो सेवक मोसो सो कोण मोची सेवा करता ताणे मोसो पाटलाव करचो सुय हांव तुमचो दोनी आसा तुय आसतलो सेवक मोसो सो कोण मोच्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडावन सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा जिवीत सासनाक तो सांबाळटा सो कोण मोच्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडावन सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा जिवीत सासनाक तो सांबाळटा तुमी मोचे चाकर करे पुणिश्ट म्हणून तुमकां लेखता बापान म्हाका सांगलां तितलें कुशीन तुमकां कळीत करता तुमी मोचे चाकर करे पुणिश्ट म्हणून तुमकां लेखता बापान म्हाका सांगलां तितलें कुशीन तुमकां कळीत करता संवसारांतले वेंचून काडून मनशा सेवेक तुमकां लायता तुमचे जिवीत सबापणी फळां बरीं करूंक धाडटा संवसारांतले वेंचून काडून मनशा सेवेक